नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार। हांव आसा आझाद मैदानाचेर आनी हांगासर हांव स्पेशल आझाद मैदानाचेर येयला। तो गोंय सरकारान हांगासर आयज स्टेटहूडच्या दिसा निमतान एक स्पेशल ग्रँड एक्झिबिशन दवरला आनी हे एक्झिबिशन इतलें व्हडलें की ह्या एक्झिबिशना खातीर आयज हांगासर सांजेच्या 4 वरांचेर जी इनाफ इज इनाफ हांची जी सभा जावपाची आसली ती सभा सुद्दां सरकाराक रद्द करची पडली। इतलें इम्पॉर्टंट एक्झिबिशन सरकारान हांगासर ह्या आझाद मैदानाचेर भरयला आनी त्या खातीर हें एक्झिबिशन कितलें व्हडलें आनी ह्या एक्झिबिशनाचें महत्व कितें हें तुमकां दाखोवन दिवपा खातीर हांव हांगासर आझाद मैदानाचेर येल्लो आसा। पयले सुवातेर सगळ्या गोंयकारांक गोवा घटक राज्य दिसाची हुनहुनीत परबी। घटक राज्यच्या निमतान आमकां गोंयकारांक आनी आमी निवडून दिल्ल्या सरकाराक एक वेगळे अधिकार प्राप्त जाले हे सरकार आनी हे राज्य चलोवपाच्या दिकेन। पुणून ह्या अधिकारांचो आमी निवडून दिल्ले लोकप्रतिनिधी योग्य पद्दतीन उपेग करतात काय कितें हो प्रश्न मुखेलपणान हांगासर निर्माण जाल्लो आसा आनी ताचें एक उदाहरण म्हणून आमी आयच्या ह्या एक्झिबिशना कडेन पळोवया। आयज हे जे एक्झिबिशन आझाद मैदानाचेर सुरू आसा ह्या एक्झिबिशना खातीर जी इनाफ इज इनाफ हाची सभा सरकारान रद्द केली ते एक्झिबिशनाचे निमित्त कितें आनी ह्या एक्झिबिशनाचो नेमको प्रयोजन कितें हेवूय आमी ह्या निमतान पळोवया। तुमी पळोवपाक शकतात हांगासर ह्या आझाद मैदानाच्या एंट्रन्साक हे आतां बोर्ड हांगासर लायल्ले आसात, व्हडले व्हडले फलक हांगासर उबे आसात। सरकाराक कसलेंय निमित्त मेळो हे बोर्ड आणि फलक लावपाचो जो एक वेवसाय सध्या ज्या तेजीन चल्ला तो जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता ह्या वेवसायिकांक ह्या निमतान बरे दीस येवपाक शकले। हे तुमी पळोवपाक शकतात आझाद मैदानाच्या गेटीचेर कशा तरेन हे बोर्ड हे फलक हांगासर लायल्ले आसात गोवा स्टेटहूड दिसाच्या निमतान। आमी आतां एंट्री करया आझाद मैदाना भितर। ही एंट्री आनी एंट्रन्साक हो हांगासर व्हडलो एक कमान हांगासर उबारलेलो आसा। गोवा स्टेटहूड डे 40th स्टेटहूड डे ह्या परिस्थितीन आनी आझाद मैदानाचेर नेमकी कितली गर्दी आता ह्या एक्झिबिशनाक भरल्या तिवूय आमी पळोवया। हांगासर तुमी पळोवपाक शकतात ही कमान हांगासर उबारलेली आसा ह्या एक्झिबिशनाच्या निमतान। आमी आतां फुडें या एक्झिबिशना कडेन या। तुमी मुखार पळोवपाक शकतात कशा तरेन थंय एक्झिबिशनाचें प्रदर्शन हे मांडलेलें आसा आनी प्रचंड प्रमाणान गर्दी आसा अशें सरकारचें म्हणणें आसतलें। घडये आमकां कदाचित ही गर्दी दिसना, घडये हे हिडन सरकाराकूच दिसता जायत, आमकां दिसना अशें कितें तरी आसपाक शकता। हे आमचें हुतात्मा स्मारक डॉक्टर क्रिस्तांव ब्रागंझ कुन्हा हांचें हे स्मारक ज्या लोकांनी गोंय मुक्ती खातीर आपली जीण पुरायपणान वेचली त्या हुतात्म्यांचें हांगासर हें स्थळ आनी ह्या हुतात्म्याच्या स्थळाचेर खरें म्हटल्यार गोंयचो एक अभिव्यक्तीचो हो ठिकाण, हे अभिव्यक्तीचें हे ठिकाण आनी ह्या अभिव्यक्तीच्या ह्या ठिकाणाचो उपेग जेन्ना जेन्ना गोंयचेर कसलेंय संकट येता त्या त्या वेळार जाता आनी ह्या खातीरूच ह्याच उद्देशान इनाफ इज इनाफ हांची सभा हांगासर ह्या आझाद मैदानाचेर आयोजीत केल्ली आनी ह्या सभेक सरकारान दिल्लें परमिशन CCPन दिल्लें परमिशन तांणी रद्द केलें आनी हांगासर एक्झिबिशन भरोवपाचो निर्णय सरकारान घेतला आनी हे तुमी पळोवपाक शकतात हांगासर एक्झिबिशन आयज स्टेटहूड डे आतां ऑलमोस्ट 10:30 वरां जाल्लीं आसात आनी ह्या एक्झिबिशनाची तयारी सुरू आसा। आतां हें एक्झिबिशन कितले दीस चलतलें केन्ना सुरू जातलें हाचेर सद्या तरी कांयच ना। हांगासर जे एक्झिबिशनाचे फलक आसात ते आमकां खाली दिसतात। ह्या एक्झिबिशनाची पुराय तयारी हांगासर सुरू जाल्ली आसा आनी ह्या एक्झिबिशनाच्या निमतान स्टेटहूड एक्झिबिशनाच्या निमतान हांगासर जे फोटो प्रदर्शीत केल्ले आसात ते फोटो हे वेगवेगळ्या विकास कामांचे फोटो आमकां पळोवपाक मेळटा। गोंय घटक राज्य जाल्या उपरांत ज्या तरेन गोंयचो विकास जालो, ज्या तरेन इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंयांत वेगवेगळ्या थळाचेर उबारला त्या इन्फ्रास्ट्रक्चराचे फोटो आमकां ह्या प्रदर्शनान हांगासर पळोवपाक मेळटात। आतां
हे प्रदर्शन नेमके कितल्यांक सुरू जातलें हाची कांयच म्हायती ना, पूण ह्या प्रदर्शनाची तयारी मात हांगासर सुरू आसा। ह्या प्रदर्शनाच्या निमतान ह्या टेंटा भितर सगळ्या इन्फ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट्साचे फोटो आमकां पळोवपाक मेळटात। कशा तरेन गोंयांत वेगवेगळ्या तराचेर सरकारान इन्फ्रास्ट्रक्चर उबारला, वेगवेगळे पूल, रस्ते, सगळे कडेन चडशे फोटो जे दिसतात ते सगळे फोटो हे पुलाचेच दिसतात। म्हणटकूच घटक राज्य जाल्या उपरांत म्हाका दिसता हे पूल जे बांदल्यात आणि ते सुद्धा भाजपा सरकारच्या कार्यकाळान जे पूल बांदल्यात तांचे प्रदर्शन हांगासर हे भरयल्लें आसा। आता ह्या एका टेंटान हे जे प्रदर्शन भरयला, ह्या प्रदर्शना खातीर इनाफ इज इनाफ ह्या चळवळीची जी सभा आसा ती रद्द करपा इतकें हे प्रदर्शन व्हडलें आसा काय कितें? हे प्रदर्शन आनीक हेर जाग्यार भरप शक्य नासलें काय कितें? अशे कितलेशेच प्रश्न हे हातूंतल्यान निश्चितपणान उप्रासतात। पुणून ह्या सगळ्या प्रश्नाची उत्तरां हे सरकार दितले काय कितें? आता तुमी सगळो हो आझाद मैदान पळोवपाक शकतात। हांगासर कोणूच सद्या ह्या प्रदर्शनाक उपस्थित ना। घडये ह्या प्रदर्शन सुरू जाल्लें ना। सांजे वेळार म्हटल्यार सभेच्या वेळारूच ह्या प्रदर्शनाचें उद्घाटन घडये जावपाक शकतात। पुणून आमची इतलीच विनंती आसा ह्या सरकाराच्या कार्यकर्त्यां कडेन, सरकाराच्या समर्थकां कडेन की ज्या अर्थान इनाफ इज इनाफ ह्या लोक चळवळीची सभा जी हांगासर सरकारान रद्द केली हे प्रदर्शन भरोवपा खातीर, ते सरकारचो हो निर्णय हो कितपत बरोबर हे निदान प्रूव करपाक लागून तरी सरकारच्या समर्थकांनी म्हाका दिसता ह्या प्रदर्शनाक येवन ह्या प्रदर्शनाक उपस्थिती लावची आणि सरकारची लज राखची। कारण हांगासर जर कोणूच येवंक ना जाल्यार सरकारान मुद्दाम होवन ही सभा रद्द करपाक लागूनच हे प्रदर्शन भरयला असो ताचो अर्थ जातलो। म्हणटकूच आमचें आवाहन सगळ्या गोंयभरांतल्या सरकारच्या समर्थकांक, अंधभक्तांक, कार्यकर्त्यांक, सगळ्यांक की तुमी हांगासर येया सांजेच्या वेळार आणि हो पुराय आझाद मैदान भरून उडया आणि ह्या एक्झिबिशनाक प्रतिसाद दिया, जाल्यारूच सरकारची लज ही उरतली। नाजाल्यार सरकारान मुद्दाम जावन ही सभा रद्द करपाक लागूनच हे प्रदर्शन हांगासर भरोवपाचें निमित्त काडलां आणि ह्या प्रदर्शनाच्या निमतान ह्या सभेचें परमिशन सरकारान रद्द केला असो ताचो अर्थ जातलो। ज्या पद्दतीन खरें म्हटल्यार इनाफ इज इनाफ ही चळवळ जी सुरू जाल्या ती चळवळ ही सरकारच्या विरोधांत नाच, पुणून सरकाराक ही चळवळ आपल्या विरोधांत आसा अशें कित्याक दिसता काय? जे जे निर्णय चुकीचे ह्या राज्यान चल्ल्यात, ज्या तरेन चुकीच्या निर्णयांतल्यान चुकीच्यो गजाली राज्यान सुरू आसात त्यो थांबोवच्यो, गोंय साल्वार जावचें, गोंय फुडल्या पिळगे खातीर सुरक्षीत उरचें ह्या विचारांतल्यान ही चळवळ सुरू जाल्ली आसा। आणि हो विचार मांडप म्हटल्यार सरकारच्या विरोधांत वचप असो ताचो अर्थ जाता काय कितें? म्हटल्यार गोंय साल्वार करपाचो विचार सरकाराक आपल्या विरोधांत असो कित्याक दिसता? हाचो अर्थ सरकार जे कितें करता ते गोंयच्या विरोधांत करता असो ताचो अर्थ जाता। म्हणटकूच सरकाराकूय हें कळटा की आमी जे कितें करतात ते ह्या राज्याच्या हिताच्या विरोधान आसा आणि म्हणटकूच त्या राज्याच्या हिताच्या विरोधान जे चल्लां ताका विरोध जे करतात ते सरकारचे शत्रू, ते सरकारचे दुश्मन थारतात काय कितें असोय तातूंतल्यान प्रश्न निर्माण जाता। आणि म्हाका दिसता त्याच हातूंतल्यान ही जी घटना आसा ही घटना ही खरें म्हटल्यार एक्झिबिशन ऑफ इनटॉलरन्स अशें आमी ताका म्हणपाक शकतात। असहिष्णुताचें हे दर्शन म्हणचें पडटलें, कारण सरकाराक आपल्यार जावपी टिका ही सहन जायना आणि जे कितें राज्यान सद्या चुकीचें चल्लां ते पळयल्या उपरांत गोंयकारांक हें सोसूं नजो अशी परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा। आणि खरें म्हटल्यार आमकां दिसलेलें की ह्या एक्झिबिशनाच्या निमतान खरेंच हो आझाद मैदान म्हणटात तो बूक उरतलो, हांगासर ह्या एक्झिबिशनाक लोक येतले आणि त्या खातीर सरकारान ही परवानगी ह्या सभेची रद्द केल्या। पुणून हांगासर जर पळयत जाल्यार ही परिस्थिती अत्यंत हास्यास्पद अशा पद्दतीची ही परिस्थिती हांगासर सुरू आसा। हे प्रदर्शन स्टेटहूड निमतान आयज भरता, पूण आयज मेरेन ह्या प्रदर्शनाची हांगासर तयारी जाल्ली ना। घडये सांजे वेळार मुद्दाम सभेच्या वेळारूच ह्या प्रदर्शनाचें उद्घाटन करपाचें सरकारान थारायल्लें जावं येता, पुणून सरकारची लज जर राखतलो जाल्यार सरकारच्या कार्यकर्त्यांनी म्हाका दिसता सरकारची लज राखपाची
आयज वेळ येयल्ली आसा सगळ्या कार्यकर्त्यांनी भाजपाच्या पुराय गोंयभरांतल्या हांगासर ह्या आझाद मैदानाचेर येवन गर्दी करची आनी सरकारच्या ह्या निर्णयाचें समर्थन करचें। कारण जर हांगासर कोणूच येवंक ना जाल्यार म्हाका दिसता तो सरकारा खातीर लजेची गजाल थारतली आनी सरकारा खातीर जर लजेची गजाल थारत जाल्यार ताका निलाजरेपणाच म्हणचें पडटलें। म्हाका खबर आहा निलाजरेपणा हो खूब कठोर शब्द, पुणून आमकां स्वताकूच निलाजरे जावन हो शब्द वापरचो पडटा। कारण ज्या तरेन सरकार आयज वागता तें जर पळयत जाल्यार सरकार हें लोकांचे आनी ह्या राज्याचे भले करपा खातीर आसा काय लोकांच्या आनी ह्या राज्याच्या विरोधात आसा असो प्रश्न हो स्वाभाविकपणान पडपाक शकता। तुम्ही पळोवपाक शकतात की कशा तरेन ह्या आझाद मैदानाचेर आयज ह्या एक्झिबिशनाच्या नांवार जे इनाफ इज इनाफ ह्या चळवळीचे जे परमिशन सरकारान रद्द केलें त्या परमिशनाचें सरकार खरेंच समर्थन करपाक शकता काय कितें। पळय आयज स्टेटहूड डे आनी स्टेटहूड डेचो जो मेन फंक्शन आसा तें कला अकादमीन आतां सुरूय जाल्लें आसतलें, पूण ह्या स्टेटहूड डेच्या निमतान हें एक्झिबिशन जे भरयलां त्या एक्झिबिशनाची ही तुमी परिस्थिती पळोवपाक शकतात। म्हणटकूच ह्या एक्झिबिशना खातीर ज्या सभेक ऑलरेडी CCPन परमिशन दिल्लें तें परमिशन CCPन विड्रॉ करपाचो जो निर्णय घेतलो त्या निर्णयाचें खरेंच समर्थन जावपाक शकता काय हें तुमीच पळयात आनी तुमीच म्हाका दिसता हाचेर कितें ती जाप ही दिवची पडटली। तुमकां व्यक्त जावचें पडटलें सरकारान हें जें कितें केलां तें खरेंच तुमकां मान्य आसा काय कितें, तुमी तें मान्य करता काय कितें, आनी जर मान्य ना जाल्यार सरकारान हें कित्याक लागून केलें। ह्या अशा पद्दतीन सरकार लोकांचो आवाज चेपून दवरपाचो प्रयत्न कित्याक लागून करता। सरकाराक गोंयचो संदर्भातलो विशय गोंयच्या संदर्भातले जे गजाली आसात ते सरकाराक आपल्या विरोधात अशें कित्याक लागून दिसतात ह्या सगळ्या प्रश्नाच्यो जापो ह्यो ह्या सरकाराकूय दिवच्यो पडटल्यो। पुणून सरकार ह्यो जापो केन्ना दितले, जेन्ना आमी सरकाराक विचारतले तेन्नाच सरकार हे जापो दितले। आयज गोंयभरांतल्या भाजपा कार्यकर्त्यांक भाजपा हितचिंतकांक भाजपाच्या बऱ्या मागप्यांक आमचें आव्हान आसा की तुमी तरी ह्या गजालीचें समर्थन करतात काय कितें। ह्या आझाद मैदानाचेर जी सभा जावपाची आसली त्या सभेक परवानगी नाकारून ह्या एक्झिबिशन भरोवपाचें जें निमित्त सरकारान जें दिलां ह्या गजालीचें तुमी समर्थन करतात जाल्यार कित्याक लागून करतात। तुमकां त्या सभे परस हें एक्झिबिशन कित्याक म्हत्वाचें दिसता हाची जाप तुमकां दिवची पडटली। म्हाका दिसता गोंयभरांतल्या लोकांनी ह्या सगळ्या गजालीचेर आपलो व्ह्यू आपली मतां ही व्यक्त करप ही सामकी गरजेची। कारण तुमी जर वोगी रावले जाल्यार तुमचें मौन तुमचो सायलन्स हो ह्या सगळ्या गजालीक पुरायपणान समर्थन दिवपी थारतलो। तुमकां सांगचें पडटलें कितें बरोबर आनी कितें चुकीचें। जो मेरेन तुमी उलोवचें ना तो मेरेन सरकाराकूय कळचें ना आनी गोंयकाराकूय कळचें ना की जें कितें चल्लां तें बरोबर काय चुकीचें हें तुमी पळोवपाक शकतात। निर्मनुष्य अशा पद्दतीन आझाद मैदान आसा, हांगासर कोणूच ना। ह्या एक्झिबिशनाची तयारी सुरू आसा। ह्या स्टेटहूड डेच्या निमतान जर हें एक्झिबिशन भरलां जाल्यार हें एक्झिबिशन किमान आयच्या दिसा तरी हांगासर रेडी आसपाक जाय आसलें, पुणून एक सादो टेंट उबारला आनी ह्या टेंटान हें एक्झिबिशन जें सरकारान भरोवपाचो जो निर्णय घेतला हो सगळो प्रकार जर पळयत जाल्यार फक्त आनी फक्त इनाफ इज इनाफ ही सभा रद्द करपाक लागून कितें तरी निमित्त जाय आनी तें निमित्त म्हणूनच हें एक्झिबिशन असोच ताचो सद्याच्या परिस्थितीन तरी ताचो अर्थ हो स्पश्टपणान हांगासर दिसता। ह्या गजालीचें तुमी समर्थन करतले काय ह्या गजालीचो तुमी निशेध करतलो हें गोंयकारांनी थारावचें पडटलें आनी गोंयकार निश्चितपणान ते थारयतले आनी व्यक्त जातले अशें म्हाका दिसता। गांवकारी खातीर हांव किशोर नायक गांवकार, देव बरें करूं।